Hello guys, welcome back to my channel Priya's little world. केश आहे तुम सगळी? हांव आहा बरें आनी हांवें चोय बाबा बी पावयलें आनी हांव येयला. सो आतां हांव च्या बी पिता आनी हांव तुमकां मागीर मेवता. ओके, सोमतें Eating, Nano? Eating banana chips. You also like banana chips. I make, I make. Make, I make ले. हम हम को हाथ से दांत फोड़िया, दांत नाही, एक दांताच्या हातात हा कर. अरे you like. चोय वयर चोट जाता तेजे बॉक्सार चड जाला मस्त. आनी थिंग वयर चडटा ते स्पिकराचो तें बटन आहा चोय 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 थिंग बटन ऑन कोत्ता चोय चोय. That who broke it? Who broke it? Naughty boy became a. दीस सारे तें खंय हें जातालें भायर सादतालें तेणें तें आयज ओडलें आनी मोडलें. मोस्ती जालो तसो आनी आतां चोय कितें करता खेळटा. Who broke it प्रिन्सन? आनी आतां लावपा लावपा हें कोत्ता. नॉटी जालो तो नॉटी. ते काडनाय तशें कोन अशें कोन ते तेक चोय. नायस, यमी. वर हात आपण हाती दोन हाता बोवाड माता दिना म्हूण रडो लागलो. Little little eat, bite and eat. इल्ली लास्ट लोरी दिली हाती हाती घेवपा रडटा. Little little eat. Okay. जात मेळटा तुमकां. लायक बाबा बिस्कला सोंपी हाडला आनी हांव हांवें बाबागेलें शूट केल्लें मॉर्निंग. सो ओके, सो आतां आमी वचपा आसलोलीं रोज सॉरी टावन गार्डन तिका. सो मागीर बरें वार बी मारता म्हूण म्हळ्यार आस ती कॅन्सल केलो प्लॅन. सो आतां तेका सांगलां आमकां तें बसून खावया फ्राय बी कोत म्हळ्यार आनी बरी एक मुवी लावया आनी चोया आमी सांगलें. सो हांवें चोय हांवें हाडलें चिली चीज नगेट्स ते हे दोनूय एअर फ्रायरान घातोले. आनी हें पळय बोनलेस चिकन हें एक पॅकेट हाडलो तेणें आनी एक पॅकेट हाडटा तूं. सो तेंय हांव एअर फ्रायरान घातलें. आनी हें सोय आनी चिली कलामारी हाडलोली तें हांव फ्राय कोत्तोलें ऑयलान घालून. सो दाखयता तुमकां तें कोत्तना तें हाडलें कितें दाखयता बेश्टें तें तुमी सगळीं जाणां आसतलीं फ्राय करपाक. ओके, सो तें बी कोत्ता आनी हांव मागीर न्हांवपा वयता आनी मागीर आमी बसताय आनी मागीर एन्जॉय करताय. Okay, so I will see you later. एक सायड हांवें पास्ता करून दवरले फाल्यां आतां कोन्न दवरतो म्हूण उकडून दवरतालें. हे पार्टी हांवें आदले दीस हाडले चोय बरें अशें करून मिक्स हाडले. सो हांव नको तें कितू टायम घेताय तें 6 मिनट्स इल्लो आहाय. सो चोयता केशें लागताय तें चोय चोवपा बरें दिसताय चोय. हांव तेंय कोत्तोलें फाल्यां कोण कोत्तो काय म्हूण चोया टायम मेळना नाल्यार उकडून दवरतोलें म्हणल्यार फाल्यां कोत्ता चोया कितें जाता तें केशें कोन्न कित्याक थिंग भायल्यान बसोन तरी बरें बसोन जाय पिक्चर थिंगा वतली तेका लागून. ओके, चोय घायलें एअर फ्रायरान. ओके, स्ट्रिप्स हाडलो ती ते दोनूय घालता हांव हें कोत्ता पयलीं. ओके, आनी चोय पास्ता दवरलो आहलो न्हू मसालो न्हू जालें तें रोखडेंच बरें दिसताय चोवपाक. खावपाक केशें लागता तें खबर ना. सो थिंग घायलो हांवें हें करपाक. सो हांवें म्हणलें एका बाबा आमी तेस बी कोरया आतां कित्याक मागीर थिंग एक पाट बसली न्हू मागीर उठो हें कोत्तलो तेस करपाक बेज जातलो तेका लागून सांगलें तेस बी कोरया आनी मागीर सोमती बसया म्हणलें तेका. ओके, सो हांव सोमतें तेस बी कोताय न्हांवत बी आनी सगळें हें कोता रेडी कोता आनी मागीर तुमकां दाखयता सगळें. ओके, चोय चोय येयलें हांव न्हांवन बी चोय तेस बी जालें आनी दाखयता तुमकां रेडी केलें तें बोवाड मारता फ्राय केलें तें. आनी हें कॅचप चोय तो रावला चोय एटॅक करपाक. आनी हेचो ड्रिंक घेयला मँगो स्पार्कलिंग ड्रिंक तेका नाका खंय चोय तेका चोय कितें जाता तें. सो you happy मरे ना? ना your mood is not off मरे? आ ओके, चल मूड ऑफ जालो वचनाय म्हूण तेका लागून खंय जाता. ओके, सो आतां आमी खाताय बी आनी हांव मेळटा तुमकां मागीर. ओके, हेचो हेचो केचप हात घाता वयस. सो हेचो कालामारी त्यो हाडून न्हू बरें लागता. ओके, हल्दी मेळटा त्यो हाडे नायस न्हू बरें लागता. आनी तो चिकन खाता. सो तुमी आनी ट्राय कराय, त्यो बरें लागताय. आनी तें चिकन हांवें न्हू आयसलँडा घेयलोलें. तेंको थिंग जायत वरायटी आसा न्हू. हांव एक पाट घेवपा हें कोत्ता, कित्याक मागीर तें घरान म्हणटा बरें लागना, दुसरे भाशेन लागताय. सो बेश्टे ट्राय करूया. मागीर एक हाडवली, बऱ्यो बऱ्यो आहा तेय बी. मुगे जालें, हांवें तो हात थिंगा हवायले बसून तो पिक्चर चोयता. आनी हांव म्हळें हें कोत्ता आसतना हांव म्हळें मागीर पास्ता एक कोन्न काडटलें. हांव रेसिपी शेअर करपा ना तुका, कित्याक हांव ती फर्स्ट टायम कोत्ता, ओके. सो बरें जालें जाल्यार हांव मागीर दुसरे पाट कोत्तना मागीर शेअर करता तुम कडेन, ओके. सो चोयलें वयर बेश्टें हनुमान येयलें, तो रडो लागलो प्रिंसान. बेश्टें हें केलें. सो म्हाका आनी कांय दाखोवपा आनी मेळना तुमकां, ओके. सो हांव म्हळें मुगे विडियो हिंगा एंड करतलें. सो तुमचो मुगे विडियो आज लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय. Till then, take care and bye, good night.